तिजीव जेदुशी आयल्यान ताका कोसाकला लावन ताणी विचारलें, कसलेय कारणांक लागून गोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवं येता? ताणें असो जवाब दिलो. तर औरंबाग धांवन रत्नरान तांकां दादलो आनी बायल केली. आनी ताणें म्हणलें, त्या पासून दादलो आपल्या आवय बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिनीक एक पडटलो आनी दोगांय एक जातली म्हूण तुमी वाचूंक ना. म्हणटच ती आतां दोगांनूय पूण एकूच देखून देवान जोडलां ते मनशान दोशी करू नये. ताणें ताका विचारलें, तो लग्न म्हणणेचें पत्र दिवन मदेसान बायलेक सोडूंक लायना तें कितें? ताणें जाप दिली, तुमी अवस्थरी तुमच्याच वाद्याची देखून मदेसान तुमच्या पोतिनीक सोडून दिवंक तुमकां रजा दिली. पूण औरंबाग धांवन अशें न्हय आसलें. तर हांव तुमकां सांगता, कोणूच आपले पोतिनीक सोडून दीत कामचाराचें एकूच कारण भायर रावन आनी दुसरे कडेन लोक जायत पोटदार करता. किसांनी ताका म्हणलें, बायले थंय घोवाची गोत वसली जाल्यार लग्नूच जायनासतना रावल्यार अदीक बरें. पूण ताणें अशी जाप दिली, हें उतर मानून घेवंक सगळ्यांच्यान जायना, फकत देव तेणें मेळना तांच्यानूच. बाबा भयणांनो, जे देवान जोडलां ते मनशान म्हणून आय दुबाव आशा दुडू ह्या लागून ह्या संवसारा पासून आमी आमच्या घराबे फोडचें न्हय, पूण भक्षणे मोग समजिकाय सोसणिकायेन आमच्या घराबे आमी घट करुया, आमच्या पोवण्याक विश्वासी रावया.